बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. मुखार विन्स्टन आणि पिता प्राध्यापन पदजेरीन भोव अपूर्वायची उतरां तुमकां थंय स्वागत करता आसतना सांगली सगळ्या दिसाचो सुसंदेश थंयसर तांकां सांगला उडा जागे घालून सांगले म्हणून उडा दवरचे ताणें सांगलें आज तुमचो दीस कित्याक आज तुमी लग्नाचो संस्कार घेतात. तुमचो दीस फाटीं आसलेचो दीस न्ही, मुखार आसलेचो दीस न्ही, तुमी बरें आसात, तुमी सांगतात केंद्र ताका तुमचो दीस आज तुमी पवित्र साक्रामेंट घेतात. कितली तयारी केल्या न्ही दिसाची तयारी तुमी केल्या पवित्र त्या देखून आज पवित्र साक्रामेंट तुमी घेतात. ह्या संदर्भात आमी सकट तुमच्या मोगाची कुटुंबादारांक याद तुमकां आमी बरें मागता मागीर तुमच्या बसता आमी मागता. आज तुमी कुटुंबाचे भितरचे मेळ काडटात कबीतायेन मुखार वचून दी तो समी जेजू क्रिस्त तुमकां राखून दी सांबाळून दी म्हणून आमी मागता आनी तुमच्या खातीर ह्या मिसाचें बलिदान आमी भेटयता. ह्या मिसाचो फळ तुमकां आनी आमकां समेस्तांक लाभो दी म्हणून आमी मागया आनी मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी तयार करया. एक घडी बरोवन आमची पातकां आमचे मोती खाडया. सांगात मागया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा पयलीनो तसो गुन्या मुसारो सांगता कोणाक सिंधू कोणाक मुसारो वायट सादारोक आनी बरें सुरो हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून मागे म्हूण सदां संवाद मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा त्या मालकी विनंती करात प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो करूं.
Jednost Parameshwar. Amen. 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 प्रार्थूया. देवा आमच्या सगळीच्या बापा, जेजू आणि पवित्र सभेमध्ये जीवाचो आणि मगाचो एकवट आसा, ताची गुणा आणि उपकार लग्नाच्या संबंधान तुवें घडोवन दवरल्याय आणि ह्या श्रेष्ठ गुठा वरवीं पती पत्नीचो एकवट पवित्र केलाय. आयचे दिसा लग्ना संस्कारांक जोडून घेतात ह्या आमच्या बाबा विन्स्टन आणि भयणी स्मिताचे तुजी नजर घाल, जे ती आपल्या लग्नाविषयी बाबडतान वळखून घेतात ते आपल्या चिडयेन सांबाळूंक आनी दाखोवंक तांकां भरपूर कृपा दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सांत पौलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे कसो देवाक मनवल्लें सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. क्रिस्तातय आसा तुमकां त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक पालकी जावन चला. पत्नींनी आपल्या पती सोम्याकच काल जाल्ले बरी काल जावन चला जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारो आनी मस्ताक, तसोच पती आपले पत्नीचे मस्ताक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता, तशेंच पत्नींनी सर्व संगतींनी आपल्या पती काल जाय. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो, तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिगो मिरी वा दुसरे कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीन जावच्याक आनी महिमेन पडजळलेली एक काणीक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका वखून दिलो. हेच परी पतींनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात, तसो आपल्या पत्नीचो मोग करीत जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपणाकच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचें तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेची क्रिस्त एस्तपरी चलयता. आमी तशे कुडीचे संदेश पवित्र पुस्तकांत म्हणलेले आसा. दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो, तीन दोगांय एक कूड जातली. हे एक पोटगुटाचे सतर. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लक्षी जाता म्हणून हांव सांगता. म्हणटच तुमकांय ते लक्षी जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपल्या पत्नीचो मोग करो. पत्नी आपल्या पतीचय मानान चलो. देवाचे उतार हे. मोग सर्वे
सर्वेस्पोल तुमचे सवे असू. सांजुओं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. तवळ जेजून शिसांक म्हळें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा. तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर हे सव संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां. होच म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. देवाचे उतर हें मोगाळ विन्स्टन, डेल आणि स्मिता. टुडे लिसन टू मी. आय एड्रेस यू ओनली टुडे. तुम्ही पुरो आयका जाल्यार आयकाया, हांव तांच्या लागीं उलयतां. स्मिता, काजाराचो लग्नांत मुख्य शेवट तुमचो काजार जावचें कित्याक? व्हेरी गूड. कितलें सांगल्यार पुरो. मोग करूं. मोग एकदमच केला जावंक पुरो, करना जावंक पुरो. आनी मुखार तुमी वाडत जाय म्हणटा पवित्र सभा. ग्रो इन लव. आतां मोग विन्स्टन तुका सवाल आसा. ताणें जाप दिलें, तूं जाप दी. मोग कोणा जावन शिकलय विन्स्टन? मम्मी जावन, डॅडी जावन मोग शिकले. स्मिता, दोगां मात्र आवय बापायन मात्र मोग शिकल्यात की दुसरे कोणा जावन मोग शिकलाय की? कोणा जावन मोग कर शिकल्यात तुमी मोग करून, मोगान बरोवन? दे से लायफाचे मिनिंगांत टू बी लव्ड अँड टू लव इज ओनली हॅपिनेस म्हणटात. टू बी लव अँड टू लव. टू बी लव अँड टू लव. गिव अँड टेक. आतां हे मोग आवय बापायन मेळ्ळा, सैर देरांतल्यान मेळ्ळा, फ्रेंड्सांतल्यान मेळ्ळा. आनी एक उत्तम मोग आसा, देवाचो. दॅट्स इट. ही पळयात. तो विंटू तवळ तवळ विन्स्टन तवळ तवळ येवन इगर्जींत अर्दो घंटो मुक्काल घंटो बसतलो. कामां मेळच्या पयलीं. तुका मेळच्या पयलीं गुर्तुना म्हाका. तो मेळ्ळ्या उपरांत गुर्तुना म्हाका. देवा लागीं टायम काडून मागतालो. रिफ्लेक्ट वयतान पळयात. तो परिपूर्ण मोग आवय बापायनी त्या मोगाची इल्ली इल्ली झळक दिल्या. तुमच्या मोगार आसलेले पुरा तुमचे फ्रेंड्स सगळ्यांनी ताच्या मोगांत इल्लो इल्लो वांटो दिला. पूण संपूर्ण अँड परफेक्ट लव ते सगळतावन पुरसांतावन उमकळलो तुमी दुनियांत उबाळून ताणें आमकां कितें बाकी दवरलां? खंयचेंच बाकी दवरुना. ताच्या कुडीन आनी रक्तान तुका आनी म्हाका विकतीं घेतल्यात. सो दॅट तुवें आनी विन्स्टनान सांगाताची जाय, कुटुंबाचें जिवीत बांदी जाय आनी ताका मोगाचें जाय जाय. देखून आयच्या वांजेलांत सोबीत उतरां. म्हज्या मोगान तुमी रावा. रिमेन इन माय लव. म्हज्या मोगान तुमी रावा. आनी कशें तें मोगान रावचें? म्हजे उपादेश पाळा. हांवें सांगल्या वाटेन तुमी समकोवया. भाऊ भयणीनो, प्रत्येक तरान लग्नांत एकवटच्या विन्स्टन आनी स्मिता, आय प्रपोज यू 4 थिंग्स हाऊ टू बी हॅपी इन मॅरीड लायफ. फर्स्ट वन, accepting each other as they are. आसा तशें विन्स्टनान तुवें स्विकार करीत जाय. विन्स्टनान तुका स्मिता की आसा तशें स्विकार करीत जाय. एक्सपेक्टेशन्स will lead you into depression. म्हज्या दादल्यान अशें करीत जाय, म्हज्या बर्थडे ताणें उडाव दवरीत जाय, म्हाका साडी हाडली जाय, म्हजे लायफीन ताणें जाणा जायचे, व्हडली लिस्ट आसा. ती सांगल्यार लेगीत म्हजो शर्मा ओकेट जायना. Expectations plenty. No expectations. Only accepting.
ही इज माइन फिनिश. मुजो तो मुजें तें आसा तशें स्वीकार करा. आसा तशें. नो एक्सपेक्टेशन्स, ओनली एक्सेप्टिंग ईच अदर एज ही और शी इज. दुसरें एप्रिशिएट. फर्स्ट एक्सेप्ट ये, सेकंड इज एप्रिशिएट ईच अदर. जिवितांत हर एक सन्निवेशांनी एकामेकाक उत्तेजन दिवंक आनी पाठिंबो दिवंक फाटी सरनाका. डोंट बी स्टिंजी इन एप्रिशिएटिंग. कितेंय ताणें रांदिल्लें वा कितेंय ताणें करून दिल्लें, मम्मीन बारी बरें करून दिलां जावंक पुरो. आतां स्मितान कांय करून दिल्लें आसा जाल्यार फॅन्टास्टीक, बारी बरें. हांवें हांगा तशेंच गेल्लें, म्हाका कोणेंय आनी दिलें रावपडे. हांगा 13 म्हयने आसलो हांव. बारी बरें जालां. हांव पोट भरून जेवलो. म्हाका आनीक चड येतलें. मग आनंद भरलो. दॅट्स अ सिक्रेट. एप्रिशिएट. कांय वचना, आमचें कांयच उणें जायना. तुवें ताका, ताणें तुका सोबी दिता. स्मिता, तुजें उलोवणें बरें जालें. मम्मी कडेन तुजे मम्मी गौरव दिल्लें हांवें पळयलें. तुवें आमच्या कुटुंबा जैर उतर चल्लेलें हांवें पळयलें. इट्स नायस. तांकां आमकां समजून आमी एकामेकाक संतोश पावल्ल्यान आनी एकामेकाक समजून घेतल्यान आनी एकामेकाक एप्रिशिएट केल्ल्यान बरी एकल्यान ती. कारण आसूं दी, कारण नासतना जावं दी. डोंट बी स्टिंजी. हांव म्हणना दान धर्म दी, पयशे दी, कॉस्टली गिफ्ट दी. नो. हें तोंडांत काळजाच्या गुंडा येता. आसा तशें आसले सन्निवेशाक स्विकार करचें आनी ते एप्रिशिएट करचें. सेकंड. थर्ड, फॉरगिव. पाप साहेब हें बोमान सांगता काजारी जोड्यान. फॉरगिव. राग दवरूंक ना. तुमी स्मिताचे मम्मी डॅडी जावंक पुरो, विन्स्टनाचे मम्मी जाली झगडयल्ले जड आसात, गणितां आसात, झगडयल्ले दीस आसात, रागान पडलें आसा, उलयल्लें आसा, रामायण महाभारत जाल्लें आसा. पूण तें सांजेर न्हिदोंक वेतना सगळें शांत समाधान जायत जायत. दीस आखे जाता आसतना एकामेकाक बसून तुवें कांय चूक करिनात जाल्यार यू आर मिसअंडरस्टूड बाय हिम ऑर यू आर मिसअंडरस्टूड बाय हर. बट बसणे मागल्यान कोणीय ल्हान जायना. देखून हे जर तर संबंध बसणे मागुल्या वरी उरतात जाल्यार दॅट इज द बेस्ट विजडम. जाणवाय ती. आमी एक उतर समजणेचें सॉरी म्हूण सांगलें. बाबसाहेब म्हणटा सॉरी. तोंडांत गळोवन दितें सॉरी म्हणलें उतरां. त्या वेळा मन आसता पूर्ण जाता. केद्दो व्हडलो हांकारी मनीसी थंड जाता. देखून तुमच्या लग्न जिवितांत हें भरपूर वापरा. एकामेकाक बोगसूंक, एकामेकाक बोगसूंक. न्हय खाली तुमच्या भितर, तुमच्या कुटुंबा भितरल्या तुमच्या आवय बापायचे जावं दी, भाऊ भयणीक जावं दी, सगळ्यांक बोगसूंक तुमी फुडार सरात आनी निमाणें मागणें. ह्या वर्स पाप साहेबान मागण्याचें वर्स म्हूण पासारला जिबल्या वा तयार करूंक. आनी मागण्यांत तुमी जाणात तुमकां मागण्याची रूच आसा. हांवें पळयलें स्मितान मागची रीत. शी इज कॉन्सन्ट्रेटींग. थोडे जाणां डिस्ट्रॅक्टेड तें हें पुरा. आय कूड सी तुमकां मागण्याची रूच आसा. तुमच्या घरांनी मागणें आसा खंडीत. आनी हे मागण्यांत आमी ताजी खुशी जाणा जाता. वी आर नॉट ऑर्डरींग जीजस म्हाका तें दी, म्हाका हें दी, म्हज्या कुशेक दी. नो. ताणें तुमच्या जिवितांत किशें खुशी वेला बरेंत करता देव. देव मनीस न्ही. He always has a great plans for you. Be sure of that. हर एक संगतीने हर एक he can write straight on your crooked lines. He can do anything. देव अपरिमित आणि सत्यवान आणि पवित्र. ताजे तें स्वार्थ म्हणलें ना. देखून तुमच्या जिवितांत मागण्यांत ताजी खुशी तुमी जाणा जाय. ताका ऑर्डर दिनाकात म्हाका तें जाय, म्हाका हें जाय, म्हाका समृद्धी जाय, म्हाका तशें जाय. नो. मागण्यांत ताका उलो मारा. देवा जेजू तुजी खुशी पळोवंक म्हाका शिकय. तुवें दिल्ले कश्ट हांव फूड करता. सुलभ ना. लग्नाचें जिवीत सुलभ ना. आज सकट सुबी दिसता, सक्कडी बरें सांगतात आनी तुमचें लग्न जिवीत तुमी जियेत आसतना कश्ट येतात. नॉर्मन विन्स्टन पील म्हणलो एकलो सायकॉलॉजिस्ट म्हणटा मॅरेज इज बिटवीन 3 people, नॉट 2 people. दादलो, स्त्री आनी जेजू. कित्याक म्हळ्यार तो तुमकां सांगात हाडला. ताणें तुमकां सांगात हाडला. आनी देखून तो तुमच्या सांगात आसात जाल्यार
ताका सांगा जेजू आज हांव विन्स्टना कडेन उलयली, आज म्हाका ह्या ना समाधान जाल्या. सी ही विल शुअरली रिप्लाय यू. विन्स्टन, खरी एक तुज्या जिविताचे ल्हान संगती व्हड संगती घडटाना त्याच फातिमा मायेच्या सैबिणीच्या माता कालवा कुर्साच्या मुळार बसून तूं मागणें करशीत जाल्यार तुका सक्कड तुका कितें जाय तें तो सोमी ताच्या उदारपणान दिता. देखून मोगाळ विन्स्टन आनी स्मिता आमी सक्कड हांगा जर तुमच्या मोगाचे वी हॅव कम हियर जस्ट टू प्रे फॉर यू, टू बी विथ यू. आनी तुमच्या लायफ जर्नीत ही सक्कड सांगाता लग्नांत आयज सांगाता आयिल्ली तुमकां एक सोबीत मानाचें आनी देवबिरांतीचें कुटुंब बांदून हाडून ते सक्कड आदार दिवंक तयार आसात. देखून तांकांय तुमी तांच्या सांगाताक घेयात आनी मोगाचें सोबीत एक बागेवंत कुटुंब तुमी जियोंक आसा. नेमकाली टू बी लव्ड अँड टू लव, बट टू बी लव्ड बाय जीजस. तुमी ताका इतलें देतच पडटा जे जेजूक ताणें तुज्या मोगार पडचें तितलें तुमी जेजूचो मोग करी जाय. आनी ताज्या साहवासान तुमी जियेशत जाल्यार तुमकां लागीं हाडलो तो सोमी तुमकां सदांच सांगाता दवरतलो आनी तुमी सपनायिल्लें सगळें तो जारी करतलो. हें भाग तो सोमी ताज्या उदारपणान तुमकां फोव करून दी, माय मोरी तुमकां सांगात दिवन दी आनी तुमकां कृपेन भरून दी. आमेन. साक्ष धर्मकार्य. उबी रावया. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या पद्ये मुखार सर्वेस्पर तुमचेर मोगान आपली मोर मारच्याक तुमी ह्या देव मंदिराक आयल्यात. तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्या. आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक लग्नाचे हे सगळे कायदे पळोवंक त्या करीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी वर्तनांनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मौन समजून घेवचे खातीर पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. विन्स्टन डेल रोड्रिगस आनी स्मिता कोणेंच बोळ करिनासतना आपकुशेन सगळे मनां लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय हांव आयलें. तुमच्या सगळ्या लग्ना जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक एकामेका मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बळां मोगान घेवन आनी क्रिस्ताच्या आनी पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात. देवा मुखार तुमच्या आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव विन्स्टन तुका स्मिता म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुकान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव स्मिता तुका विन्स्टन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशेंच दुकान, पिडेन तशेंच भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या ध्याळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये.
मुदयो आनी भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवन पळयतात तांचेर सर्वेस्पर देव आपलो आशिर्वाद घालून स्मिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणाव म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. विल्सन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विन्स्टनाक आनी स्मिताक सरस्परान एकवटायला संतोषान आमी गावयांक गितार गांगीत सोम्यांक बीन वाचुया तो बरो. सोम्यान बीन वाचुया तो बरो. आता बाबाची प्रार्थना. आमच्या बापा साहेबाक बी साहेबाक आनी अख्ख्या संवसारात शिंपडलेले क्रिस्तांक प्रोजेक्ट दिसान दीस अदीक मोगान आनी भगेवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब दयाळ बाप्पा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. दयाळा बाप्पा तुमच्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. या लग्नात एकठांय जाल्लेल्या विन्सन आनी स्मिता हांचेर काना लग्नांत लग्नाची परब पवित्र केलेल्यांक आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तूट नसलेले गांठींचो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बाप्पा आमची मागणी आयक आमची काकुळट कर. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरग्यां बाळाचो मोग करतली तोचो मोग तांकां शंबर आनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बाप्पा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. क्रिस्ताची सवस्काय सदांकाळ तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबान भरूं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बाप्पा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. सगळे क्रिस्ती कुटुंब आवडटाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेलाचो मोग करतली परजळीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळा बाप्पा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. आज लग्नाचे कार्यक्रम बऱ्या रितीन जावं दी. कितेंच उणेपण जायनासलें बरी देव बेसाबाने करून दे म्हूण आमी मागया. दयाळा बाप्पा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकुळट कर. आमची कसली प्रार्थना आमी सोम्या मुखार दवरया. सगळींच्या मोगाळा बापा विन्स्टन आनी स्मिता लग्न बेसांत ती आज एकवटल्यान
आणि आज सावन तांचे कुटुंबाची जिबीती आराम करतात. ह्या संदर्भात आमी उसातली प्रार्थना तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ह्या प्रार्थनाचो पळू ह्या जोड्याक तूं ही हे मागणे आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. ओ मोगाळा बापा, तुवेंच लग्न बेसाक थारायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या बाबा विन्स्टन आनी भयण स्मिता पासून जेजूच्या मेद नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पित आहोत. आपल्या लग्ना बेसान तुज्या कुशेक मोगान पळो दिवन ह्या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. आमची खालसा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व खाणी आनी सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासून फावो हो खायलो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाच्या तुटोन आसलेल्या गांठींत तूं एकवटायताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुपळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय.
केदे जाणवा येचे मांडवळ तुझी, कितले विचित्र कुरपा तुझ्या मोगाची. सैमान सलमा आईले बोरगी, बोरगोशाची सुंदर फुला आमचे प्रथवेची. नव्या सलमान पवित्र जाऊन की, जाता तुझ्या मोठ्या कुटुंबाची, जेजूच्या पोतीने माळलेली. पृथ्वीर जेजू सोपूर मोळ शिंपडाई तेली, धमधम शिमती सायो आपोली. देखू सगळ्या दूता भक्तां सांगाती, तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी. एकाच थाळ्यान आमी गायता. बापा, परसू तू पवित्र तुमचं सगळ्यात पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसूंपेच्या आदी त्याने उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्याची सांग दिलो आनी बळे. हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोतू समर्पूची. त्याच परी जेवण जात असताना कालच घेतली, तुका नव्यान येवन बसलो की आपल्याशी सांग केली आनी पळय. तुम्ही समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचे हे रगत. पापकाचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत हे मारव केले. हे म्हज्या उगडासाक करात. आवडतो सोबतू वर्ग ये. आणि वो जिविताचो मुंडो आणि ही सोडवणेची खालस तुका आमी समर्पित आहोत. तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करू आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन मागतात. आणि जे तुझी कूड आणि रगत सवतल्या आमचो मेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेश्वरा, अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा
जेराल्ड डायजाक आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादाकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जवानपणाचो परवाचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणींचे काकूळ कर तांकां आनी तुज्या इश्टागातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरये देवाच्या माये सांगाती भगवान जुजे सहपती भगवान दामदत्ता आनी सर कळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. यासु जेसु वरवीं यासु जेसु संगता यासु जेसु तै पवित्रात्म्याच्या एकवटा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदर आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुडवंदराची यज्ञ मनान धरून जे दृश्य केले माकडे आम्ही सांगता मागया. आमचे बाबा तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी सदांच जाता कशी संवसारान आसा. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दिवं आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पात्रां दवर आनी आमकां कळणी पडूंक दिनाका. मोगाच्या बाबा बहिणीनो, क्रिस्ता सभे ह्या नवऱ्याकडे लग्न जाल्ले ह्या आपले साकरणीचेर आपले कृपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हणून आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंधान एकठांयल्यान तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मोनाची कर म्हूण सर्वेश्वर आमच्या बापा लागीं मागुया. देवा, कांयच नासल्यातलें तुवें तुजे पदवेन सगळे रचलाय. सगळे सृश्टीचो आराम मांडून हाडटास मनशाक तुज्या सारक्योचो तुवें रचलोय आनी बायले केली सांगातीन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली अशीं तीं दोगांयय बगार एकच कूट जातात आनी हें तुवें एक करून दवरलाय. तें कोणाच्यानी मोडूंक नजो म्हूण तूं शिकयताय. सर्वेश्वरा, लग्नाचो बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्राय दादले बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटात आनी अशें अरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाचे कॅस्टीन वा पुट्टेच्या प्रमाणान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां हे तुजे साकरणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाखणटा त्या अस्त्यांची देख घेवन ती सदांच चलो. तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपले समसरकी संगतीन आनी आपल्या बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा, आमी तुजे लागीं मागता हीं तुजीं भुरगीं बाबाटान तीर रावूं. तुज्या आज्ञा सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाचे संगतींत विश्वासी रावूं. शुभवर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिवं. जावं तीं भुरग्यां बाळांनी सुपळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेलीं आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक फावो आनी शेकीं आशिल्ले उतर प्राय पावल्या उपरांत भाग्यवंताच्या संगता ससनाचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर.
क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं सोम्या जेजू क्रिस्तांत तुझ्या apostolaंक फुडें तुमकां शांती दोवरता मदी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सरीच्या मोबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेपणपणे तिका शांती दी आनी वटांत सांबाळ. तुजी येताय आनी रासवून चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. माया म्हाका सुकूर जावं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूक. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूक. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ले आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें उजवे जाले म्हाका बगना पूण तुज्या सुतरान म्हाका भलायकी मेळटली. इमुच्या काळजांत इमुच्या काळजांत जेजू सडवंतारा. इमुच्या काळजांत आनी पिडा दैसत जेजू सडवंतारा. इमुच्या काळजांत इमुच्या काळजांत जेजू सडवंतारा. इमुच्या काळजांत आनी पिडा दैसत जेजू सडवंतारा. सोम्या म्हज्या मोगाक तुजो हांव मोग करता. म्हाका सगळोच दिता. तुका गितां शिश्टा तुका सिंगां लेता. इतूं काळजांत म्हज्या इमुच्या काळजांत इमुच्या काळजांत जेजू सडवंतारा. इमुच्या काळजांत आनी पिडा दैसत जेजू सडवंतारा. इमुच्या काळजांत इमुच्या काळजांत जेजू सडवंतारा.
प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा, जाणबाईर आणि मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. विन्स्टन आणि स्मिथा आमच्या बाबा भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणे तुका विश्वासान करता. हे बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें बोड आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंदांत एकवटायलाय तांकां एका मोलाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवी. जायकन बसा. मोगाचेनो आज दोन कुटुंबां एक जाल्यान, दोन काळजां एक जाल्यान. विन्स्टन आनी स्मिथा तुमी आज लग्नाक बेसांत एकवटल्यान. त्या देखून धन्य देवाक अर्गां जावं. आज तुमचें हें कार्य काजाराचें रेस्पेडाचें कार्य सोबोवंक हांगासर हजार आसात याजक आनी तुमची सैऱ्यादेरींची तुमकां वळख आसा. आनी नव्या सैऱ्यांक आनी तिसरे दिसल्या सैऱ्यांक याजक कोण म्हण कळीत आसचें ना. आज प्रधान याजक जावन मीस भेटयल्लो जावन आसा. ह्या फिरगजेचो स्थापक विगार 25 वर्सांचो जुबलेव आचरण जालो आनी पयलो विगार जावन हांगासर सेवा दिल्या आनी सांगाताच मुडबेळ्ळे कॉलेजींत प्रिंसिपल जावन सेवा दिल्लो तो जावन आसा. आनी तुमच्या त्या येण्या वरवीं हें कुटाम प्रसन्न जाला. आनीक प्रधान याजकाच्या उजव्याक आसा फादर डेनियल. फादर डेनियल पाद्राबा उपरांत पण फादर आमच्या प्रधान याजक जावन आसा फादर पावल सिक्वेरा. ताच्या उपरांत फादर जेरोम न्ही, फादर जेरोम म्हण आयिल्लो आनी तोय तशेंच हांगा याजकी सेवा दितलो विगार जावन आनी हांगासर किऱ्या इगर्जेन इस्कॉलांत प्रिंसिपल जावन आसलो. ताच्या उपरांत आयिल्लो जावन आसा फादर डेनियल आमच्या प्रधान याजकाच्या उजव्या वाटेन आसा. तर तुमच्या येण्या वरवीं पाद्राबा हांगासर आमकां भोव संतोश. आनी तशेंच इश्ला वाटेन सायडीन आसा तरणाटो पाद्राब सोबीत पाद्राब. तो व्हंकलेच्या पार्टीन आयला आनी पालिमाचो विगार ताणें तुमकां स्वागत करता आसतना अपूर्बायेच्या उतरांनी स्वागत केलां. त्या याजकान प्रवचनांत सांगलां. भोव अपूर्बायेची थोडी उतरां तुमच्या जिणेंत तुमी उडास दवरया कित्याक तें रेकॉर्ड जालां. तें तवळ तवळ तुमी पळयात आनी तुमच्या काजाराची बी सुफळ जातलें. आनी थंयसर आसा लांब दिंडो मानाय याजक. तो परच्या पर ट्रान्सफर जावन गेला मात्र आतां बारकोर. हांगासर इगर्ज रेनोवेट केली. केवल 110 दिसांनी तें याजकाचें घर केलें आनी हांगासर लोकांची सर काळजा मनात जिखलो जावन आसा. आनी आज तांणी एक अपूर्बायेचो प्रवचन दिला. थंय तुमी तवळ तवळ पळया. एकामेक आसा तशें स्विकार करात. धाकटाले गुणेपण आसा कोणा लागीं ना. आसा तशें मोगान स्विकार करात आनी बरें केल्ल्या तवळ आनी वायट केल्ल्या तवळ एप्रिशिएट करात. बरें जालें म्हणून. आनी पाद्राबान सांगल्या प्रमाणे बक्षिया. कित्याक म्हळ्यार बक्षाण्याचें एक स्पिरीट आमचें तें आसा जाल्यार मस्त बरेंपण जावंक साध्या. आमी जिद्द धरून रावल्यार बरेंपण जायना. आनी निमाणें भोव गरजेचें मागणें तुमच्या जिवितांत आसूं दी. थंडी जावन तुमचें काजारी जिवीत सुफळ जातलें, नंदन जातलें, चंदन जातलें आनी तुमी तुमकां देवाच्या रचनेच्या कामांत भागीदार जाल्यात. तुमचे उद्देशी तुमच्या मोगाचें गीत जावन जायते भुरगीं बाळां जल्म दीत, पवित्र सभेकी मेळोन दीत आनी तुमकां आनी तशें तुमकां परत हांव सर बरें मागता. आतां उबे रावया आनी देवाचे आशिर्वाद स्विकार करया. आज हांगासर आमकां मीस भेटोवंक शर्मा सांगोवंक आनी इतर कार्य करूंक आमकां अवकाश दिलो विगारान करचें जाल्यार ती आमचें तें सगळें वांटोवन घेतला. त्या देखून विगार बापाचो आमी उपकार पावता. तशेंच नवे जोडे बारीक काले म्हणटात सुदीप दिसता, सुरूक दिसता, पवित्र दिसता. तुमकां शुभाशय पाठयता आमी थिंगे. आज आमकां तुमकां बारी संतोश. तुमी संतोश म्हूण आमकांय संतोश थिंगे. त्या देखून
देवाची बेसभा आम्ही मागली ते सदांच तुमच्या संगता असं बी हॅपी ओके निमाणे आशीर्वाद सर्वेस फॉर तुमचे सोबे असो आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळून आणि शेंजेगोची शांती तुमच्या खालसानी आणि तुमच्या घरांत सदां आसो तुमची भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांचे मेळो तुमकां बुजवण आणि सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवन दुर्बळांक आनी कती दुखींक संपटलेल्यांक तुमी फावो आणि तुमच्या दयाळ करण्याचे सरकार तुमकां इनाम मेळो आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो असो केयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा Fell in love with you watching Casablanca. Back row of the drive-in show in the flickering light. Popcorn and cokes beneath the stars became champagne and caviar. Making love on a long hot summer's night. You fell in love with me watching Casablanca. Holding hands neath the paddle fans in Rick's candlelit cafe. Hiding in the shadows from the spies. Moroccan moonlight in your eyes, making magic at the movies in my own Chevrolet. Kiss is still a kiss in Casablanca.
love you more and more each day as time goes by. Guess there are many broken hearts in Casablanca. You know I've never really been there, so I don't know. I guess our love story will never be seen upon the big white silver screen, but it hurt just as bad when I had to watch you go. But a kiss is not a kiss without your side. Please come back to me in Casablanca. I love you more and more each day as time goes by. Oh, a kiss is still a kiss in Casablanca. As time goes by. Lovers live right. Lovers get crazy deep in the night. Lovers live longer, so let's stay together, 'cause the way that we're going, we might live forever. Babe, I read it in the news today. I'd live to be a ripe old age. Funny thing is what they had to say. It's something we've known all along. Lovers live longer. Lovers live right. Lovers get crazy deep in the night. Lovers live longer, so let's stay together, 'cause the way that we're going, we might live forever. You light me up just like a shining star. Let them guess how young or old we are, and we'll just love our lives away. Lovers live longer. Lovers live right. Lovers get crazy deep in the night. Lovers
get crazy deep in the night. Lovers live longer, so let's stay together, 'cause the way that we're going, we might live forever. Babe, I read it in the news today. I'd live to be a ripe old age. Funny thing is what they had to say. It's something we've known all along. Lovers live longer. Lovers live right. Lovers get crazy deep in the night. Lovers live longer, so let's stay together, 'cause the way that we're going, we might live forever. I play your body like a fine guitar. You light me up just like a shining star. Let them guess how young or old we are. We'll just love our lives away. Lovers live longer. Lovers live right. Lovers get crazy deep in the night. Lovers live longer, so let's stay together, 'cause the way that we're going, we might live forever. Lovers live longer, so let's stay together, 'cause the way that we're going, we might live forever. Lovers live longer. Lovers live right. Lovers get crazy deep in the night. Lovers live longer, so let's stay together.